पिताचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तो वमूक फाव जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्याच ख्रिस्तांच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तनान अविस्वास 16 वोड 11 आमकां उतार सकाळी छोड अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 16 वर्स 11 उतार आमकां अशें म्हणटा, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. सगळी सकाळी चेडवां म्हज्या फाटल्यान अशें उत्साहान कर म्हणया, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. आनी तुज्या उजव्या ससनाचे तूं सूख. म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती तुज्या मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. आनी तुज्या उजव्या ससनाचे सूख. साम चॅप्टर 16 वर्स 1. साम चॅप्टर 16 वर्स 1. प्रत्येक तर सकाळीच्या वेळा सगळे आमचे हात उक्ते दवरया आनी सकाळीच्या वेळा ह्या वेळा मागया कंटिन्यू सुमेची सकत अनुभव करचे खातीर देवाची उतराची उत्साहानी कर म्हणया, म्हाका सांबाळ देवा. म्हाका सांबाळ देवा. हांव तुका शरणा येता. हांव तुका शरणा येता. म्हाका सांबाळ देवा. म्हाका सांबाळ देवा. हांव तुका शरणा येता. हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्परा हांव सांगता. सर्वेस्परा हांव सर्वेस्परा हांव सांगता. सर्वेस्परा तूंच म्हजो सोमी. तूंच म्हजो तूंच सोमी. म्हजो सोमी. तूंच म्हजो तुजे सोमी. शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. सर्वेस्पराक हांव सांगता. सर्वेस्परा हांव तूंच सांगता. म्हजो सोमी. तूंच म्हजो सोमी. तुजे शिवाय तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. म्हाका कांयच सूख ना. परतून एकडी वाचची आमी साम 16 वर्स 1 and 2. प्रत्येक तर सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज, आमचे मौन, आमचे जिवीत सोम्याचे ते समर्पण दिव्या. महिन्याचा पहिलो शनिवार सवन आसा. मोरया महिन्याच्या आदाराद्वारे मे महिन्याच्या दुसऱ्या दिसा ह्या वेळार मोरयाच्या आदारान आयचो दीस आमी आराम करता आसतना तस जेजू आम्हा सर्वांचेर व्हरती दैवी सकत आज वतयतलो. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया, म्हाका सांबाळ देवा. म्हाका सांबाळ देवा. हांव तुका शरणा येता. हांव तुका शरणा येता. म्हाका सांबाळ देवा. म्हाका सांबाळ हांव देवा. तुका शरणा येता. हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्परा हांव सांगता. सर्वेस्परा हांव तूंच सांगता. म्हजो सोमी. तूंच म्हजो सोमी. सर्वेस्पराक हांव सांगता. सर्वेस्परा हांव तूंच सांगता. म्हजो सोमी. तूंच म्हजो तुजे सोमी. शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. सर्वेस्परा हांव सांगता. सर्वेस्परा हांव तूंच सांगता. म्हजो सोमी. तूंच म्हजो तुजे सोमी. शिवाय तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. म्हाका कांयच सूख ना. हालेलुया. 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 साम 16 वर्स 5. सकाळीच्या उत्साहान करया. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. उतार आमकां अशें म्हणटा, सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. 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 तूंच म्हजें पात्र. तूंच म्हजें पात्र. तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. हे वर्ड ऑफ गॉड तशेंच आसून एक दिश्ट पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. प्रत्येक तरान फर्स्ट फ्रायडे मारोल त्या सुतार
फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस जावन येता आसतना म्हाका थोडी जाणां मेळ्ळी. तर एक भयण म्हणा लागली, ब्रदर म्हज्या पुताचे कामाचे समस्या आसा आनी तो घराच बसून आसा. दुसरें हांव पिडेन वळवळटे आसा. तिसरें म्हज्या आंगान कितेंय आसा म्हूण सांगला. प्लीज ब्रदर तुवें आन्सर दिवचें. फर्स्ट ऑफ ऑल तुज्या पुता खातीर कंटिन्यू माग. देवाचो पवित्र आत्मा ताका लीड करतलो. जांफ्रो तुजो पुत आसला, खंयच्या इश्टा मदें सांपडला, खंयच्या सुमेक वळख जाला जांफ्रो, जाल्यार देवाचो आत्मा ताका लीड करतलो आनी वायट आत्मान ताका सोडयतलो. कंटिन्यू माग. नाजाल्यार रिटीड वोर सोम्या म्हाका 4 दीस दवर ताका सोमी ताच्या जिवितान वर्ते काम करतलो. दुसरें कठीण पिडेन आसा तूं ह्या दिसांनी तुका मायग्रेनाची पिडा आसा, मात्र न्ही कूड झाडान भरला तुजी, त्या खातीर कित्याक म्हळ्यार फर्स्ट टेन्शन घेवचें सोड. जुवा प्रमाणे शुभवार्तान 14 वळ आमकां प्रत्येक तरा 27 म्हणटा. जॉन 14:27 म्हणटा की म्हजें समाधान हांव तुमच्या भितर घालतलो. म्हजें समाधान पळय कडेन वाचचें आमी. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत करची सोडा. भये आज तूं खंत करची सोडशी जालां. सोम्याक तुवें जिवितांत तूं स्वीकार करची वयसला. मॅथ्यू 11:28 कश्ट जालें न्हू, वोजे उखलतलें न्हू, अस्कस जालें न्हू, तुमी सगळे म्हजे सरशीन येया, कित्याक हांव तुमकां विशव दिता. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 येया म्हजे सरशीन. तुमी समेस कश्ट केलें न्हू आनी वचन वळयतलें न्हू, हांव तुमकां विशव दितलो. मॅथ्यू चॅप्टर 8:16 and 17. माथ्या प्रमाणे शुभवार्तान 8:16 आणि 17 आमकां उतार अशें म्हणटा की सांज जाताच जायते देवसां लागलेल्या जाणांक लोकांक जेजू सरशीन हाडले. ताच्या सरशीन हाडले म्हळ्यार जेजू सरशीन हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देवसरां धांवडयले आनी पिडेस्तांक सक्तांक गूण केले. वर्स 17 अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवाद्यान सांगलें ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें व्हांवयली. अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवाद्यान सांगलें ते अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवाद्यान सांगलें ते अशें पूर्ण जालें. इसाया प्रवाद्यान सांगलें ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतला. तुजे रोग, तुजे अस्कत काय, तुजे उण्यापण, तुजे कुटाम, तुज्या पुताक, तुज्या धुवेक, तुझे सगळे हाताखालचे काम सोम्याच्या आतां सोड. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें व्हांवयला. आमच्या जणकल्याची पिडा शिडा जेजून व्हांवयला. आज तुज्या पुताचे, तुज्या गांवाचे, तुज्या बायलेचे, माय मावाचे, आवय बापायचे सगळे वोजे तुजेर घेनाका. तूं बोस सोम्या लागीं, तूं सोम्या लागीं बोस. वोजे वयनाका म्हणल्यार तूं संवसारांतच मग्न जावन राव म्हण न्ही. सोम्या लागीं मुखार बोस बोस. पळय तो देव तूं जिवितांत वर्ती अद्भुताच्या करतलो. तुज्या भुरग्यांचो फुडार तो फिट करतलो. भुरग्यान कितें करचें ताका कळीत आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू 2 क्वेश्चन आन्सर. तिसरें जावन आसा बाये प्रत्येक तुज्या आंगान कितें आसा म्हणल्यार रायट. तुज्या आंगान पवित्र आत्मा आसा. तुज्या कुडीन पवित्र आत्मा आसा. प्रत्येक 1 कोरिंथियन चॅप्टर 16 and 17 म्हणटा. पहिल्या कोरिंथांत 23:16 आणि 17 आमकां उतार अशें म्हणटा. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 and 17 म्हणटा तुमी देवाची मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडाकन आसा म्हण तुमी नेणात की. वर्स 17 जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आनी तेच मंदिर तुमी. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आनी तेच मंदिर तुमी. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आनी तेच मंदिर तुमी. दुसऱ्यांची दोळ्यांती दुकां गळोवची नाका. आज देवाचो आत्मो तुज्या भितर आसा. देवाचो आत्मो आज त्या भावाच्या भितर आसा, त्या भयणीच्या भितर आसा. कोणाकी अन्याय करचे नाका, कोणाकी घात करचे नाका. त्या खातीर परतून या आमी साम चॅप्टर 16 वर्स 5. साम चॅप्टर 16 वर्स 5 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्परा तुज म्हजे दायज, तुज म्हजे पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजे अदृश्ट. तुज्या हातांत आसा म्हजे अदृश्ट. आज कोणें सांगला तुजे भितर कितें आसा म्हणून.
आज तू कावजो नसय, भियो नसय, खंती नसय, टेन्शन असय, कोणें सांगला तुजे भितर कितें आसा त्या खातीर पिडेस म्हूण चिंता आसय, तुजे भितर कितें आसा त्या खातीर तुज्या पुता एफर्ट जाला, तुज्या घरांत कितें आसा म्हूण तूं चिंतून आसय. आज हे चिंत तुज्या भितर पवित्र आत्मो आसा, देवाचो आत्मो बाये तुज्या भितर आसा. देवाचो आत्मो कितें नेगेटिव्ह चिंता आसय, पॉझिटिव्ह चिंत. देवाचो पवित्र आत्मो तुज्या भितर आसा. एकडी चिंतून पळय, आज देवान तुका स्पेशली विंचून काडला. म्हज्या मुखाचेर ह्या भयणीक एक तराचें समाधान लागलें. तिचे मुखामोळ बावुरले मुखामोळ परत जाल्ल्या बरें जालें. आनी एका दिसा प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉडा वयर बांदीन दवरा. देव मोग, देव काकूदार, देव विस्वासी, देव आमचो मोग करता. कोणेंय सांडल्यार तो आमकां सांडच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो, न्हयच न्ही. बाये Psalm 16 verse 5. बाबा Psalm 16 verse 5. तुझे अदृष्ट देवाच्या हातांत आसा, कोणाच्या हातांत ना. तुझ्या भावाच्या हातांत ना, तुझ्या बायलेच्या हातांत ना, घोवाच्या हातांत ना, बायलेच्या हातांत ना, आनी कोणाच्या हातांत ना. त्या खातीर अशें उतार म्हणटा, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. तुज्या हातांत सद्दां म्हणा, तुज्या हातांत आसा म्हज्या पुताचें अदृश्ट. तुज्या हातांत आसा जेजू म्हज्या दुयेचें अदृश्ट. तुज्या हातांत आसा जेजू म्हजें अदृश्ट. तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. संवसाराच्या खंयच्याय मनशाच्या हातांत ना. आकाश सकयल पृथ्वीच्या वयर एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 एकडी वाचया आमी. धनदूताच्या कृत्यान 22:4-12 आमकां अशें म्हणटा. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की कित्याक आमकां म्हळ्यार म्हाका आनी तुका सगळ्या मनशा कुळाक, परत म्हणटा सगळ्या मनशा कुळाक म्हाका आनी तुका आज सुटका दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. तें नांव जावन आसा एकच जावन आसा, जीसस. जीसस जीसस. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10-9 एकडी वाचा. रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10-9 एकडी आपुरब्यान उतार अशें म्हणटा की जेजू सोमी म्हण तुज्या वोंटान तूं परगट उसारशी जाला. परतून म्हणटा जेजू सोमी म्हणून तुज्या वोंटान तूं परगट उसारशी जाला आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सतमानशी जाला. तुका सडवण मेळटली. ह्या संवसारांत खंयच्याय मनशा द्वारे सुटका आनी सडवण दिवंक शकना. वर्स 10 म्हणटा अशें म्हणटा कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारे तुका देवाचे नितीवंतपण, तोंडाच्या उसाळण्याद्वारे तारण तुका लाभतले. वर्स 11 पवित्र पुस्तकच म्हणटा ताका सतमानतलो कोणच लजेक पडचो ना. परतून म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सतमानतलो कोणच लजेक पडचो ना. वर्स 12 आमकां अशें म्हणटा तशेंच जाला सुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक समेस्तांचो सर्वेस्पर्तोस आनी आपणाक उलो मारतल्या सट्टांक तो यथेश्ट मापान दितलो. वर्स 13 आमकां अशें म्हणटा की पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे, पळया पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हरी एकलो तारण जोडतलो. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या दिसांनी आमकां तारण दिवंक असलें नांव खंयचें? प्रत्येक परतून म्हणटा पळय पवित्र पुस्तकांत सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हरी एकलो तारण जोडतलो. परतून एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 क्या एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 धनदूताच्या कृत्या 22:4-12 की ते आमकां सडवण दिवंक शकतात आसले, आमकां सडवण दिवंक शकतात आसले. एकच नांव तें जावन आसा जेजू जेजू जेजू. परतून या आमी साम चॅप्टर 16 वर्स 5. साम चॅप्टर 16 वर्स 5 आमकां म्हणटा ही उतार कित्याक तूंच म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. एकडी दोळे धांपा. सकाळचे वेळ देवा अर्घात या. देवाचे उतार तुमी आयकते आसात, देवाचे उतार आयकते आसात. ह्या भयणीचे तिनूय क्वेश्चनां देवाचे उतार जिवे आनी क्रियाळ जावन आसा. आमचे भितर तसलीच क्वेश्चनां आसात. ह्या सनवारच्या दिसा देवाचो पवित्र आत्मो, देवाचो पवित्र आत्मो आमकां लीड करून दी, गायड करून दी. प्रत्येक तरां म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत सुम्या तुज्या हातांत दिता.
म्हजी जिवीत तुझ्या हातान दिता, म्हजी जिवीत तुझ्या हातान दिता. सगळी एगडी जाता जाल्यार आमच्या दोळ्या आमी दांपया आनी हे गायनाद्वारे सगळे सांगाता म्हणून म्हणी आवळा ताची काकूत अनुभव करच्या खातीर, ताची सकत अनुभव करचे सगळे सांगाता म्हणून म्हणी आवळा. बापा म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, म्हज्या मोगाळा, बापा म्हज्या मोगाळा, म्हज्या मोगाळा. म्हजी जिवीत तुझ्या हातांत आयच्या दिसा दिता हांव. तुझ्या हातान दिता, वैसम्या मानता तितलेच कर म्हूण म्हाका. वैशसू कितें करशी तुजो उपकार मानता. जेजू सगळेच तयार, सगळेच मोगान घेता. म्हण्या म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातांत दिता जेजू. जेजू तुझ्या हातान आज दिता. सगळो म्हजो फुडार, म्हज्या भुरग्यांक, म्हजें काळीज, म्हजें मौन, म्हजें जिवीत संपूर्ण तुज्या हातांत दिता. तुवेंच म्हाका चलोवन व्हरची. तुजी काकूत आनी कृपा आनी पदवी आज म्हज्या जिवितांत वता सुम्या. ह्या सनवारच्या दिसा हांवें चलोवंक जाय ती वाट आज तूं म्हाका दाखय जेजू. म्हजें जिवीत तुझ्या हातान दिता. तुका मानता तितलेच कर म्हूण म्हाका. जीसस, कितें करशी जीसस तुजो तुज्या आत्म्यान भर जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्यान भर जेजू. तयार, सगळेच मोगान घेता. म्हण्या बापा म्हज्या मोगाळा, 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 बापा म्हज्या मोगाळा. मोगाळा. बापा ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता बापा. ह्या सगळ्या भाव भयणां सांगाता म्हणून तुका आमी दिन वाजता बापा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान ह्या सकाळीच्या वेळार तुका अर्घा दिता आसतना बापा, बापा तुज्या पुता जेजूचे भोव भाग्यवंत अमोलीक रगत आमच्या माथ्याचे केस पांयची नाक्षी पर्यंत वळोवन दी बापा. बापा आमची अस्कत काय उणे पोण अडकळ्यो इराराय बेजराय समाधान रीण हाता गेले कामां कष्ट अनवरा सगळे तुझ्या मुखार उबारता बापा. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान आमकां आशीर्वादीत कर बापा. बापा आमचे कष्ट परिहार कर बापा. आमचे अदृश्ट बापा तुझ्या हातांत आसा बापा. बापा तुवेंच आयचो दीस आमचे थंय रावून चलोवन व्हरची. इसाया प्रवादी पुस्तकांत तुवें म्हळाय हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो, दोंगर समतोल करतलो, काशांची पूड करतलो. वय बापा, वय बापा आज तूं आमचो दीस चलोवन व्हर, चलोवन व्हर. कोण हांतुरणार आसात बापा, कश्टांते आसात बापा, व्हेंटिलेटर आज कश्टांते आसा, कुटुंबांतली बाय रडते आसात बापा. बापा कोणाचे ऑपरेशन आसा, कुटुंबांत बाय रडोन आसात बापा. आज किमो घेवंक कश्टांते आसात, कुटुंबांत रडोन आसात बापा. डायलिसिस पिडेस 1 लिटर उदकाची येवन आज कश्टांते आसात बापा. रिणा वय रीण मुखले खंयची वाट दिसना आसता कन्फ्यूज बापा. सगळं तुज्या हातांत सरेंडर करता, सरेंडर करता बापा, सरेंडर करता बापा. दाखय वाट बापा. बापा आमचे अदृश्ट तुज्या हातांत आसा, आमचे अदृश्ट तुज्या हातांत आसा. तुवेंच आमकां चलयचे बापा. जेजूच्या नांवान मागता, जेजूच्या नांवान मागता. सण एकली ती दैवी सगळं वळण होती ह्या सकाळीच्या वेळा तुज्या हाडाक, तुज्या कुडीच्या विश्वाक घटाय बरी भलायकी लाभून दी वेळा. जेजूचे रगत सण एकल्याची निवड होती. सगळ्या संकटां सुटका सुटवण प्राप्त जावं दी. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू मंगळारा मिडनायट आमी प्रत्येक तरान युरोप टुरान आमी वेते आसा. सगळ्या बागेवन सुवातेर, सगळ्या बागेवन सुवातेर फातिमा लोड्स तशेंच जायते सुवातेर हांव तुमकां डिटेल्स सांगतालो कित्याक हर एक सुवातेर वेते आसा. म्हणजे दुसऱ्या फावटी भाग म्हणजे जावन आसा. तशेंच
म्हाका एकल्या भाग न्ही, तुमकां एक भाग. कोणी कॅन्सरां वळवळटे आसात आनी कोणी डायलिसीस पेशंट आसात, तुमची भुरगीं वाट चुकल्या बरी आसा, ड्रग एडिक्ट जावन आसात, ह्या अन्य जातीच्या खंयच्या फ्रेंडशिपार सांपडल्यात, मरेकार पिडेन कश्टात जाला, तुमची नांवां 8928547086 तुमचें नांव धाडा. म्हाका इतलेंच बरें, हें म्हजें नांव, म्हाका ही पिडा आसा, हें म्हजें नांव म्हजे दुयेचें आज खंयच्या पुताचें अन्य फ्रेंडशिपार आसा, ह्या म्हज्या पुताचें नांव ड्रग एडिक्ट, इतलेंच बरयलां पुरो. कित्याक सगळें लिस्ट आमी हांगा बरोवन घेवन व्हरून हांव सगळ्या सुवातेर तुमच्या खातीर मागतालो. कित्याक म्हणल्यार आमी एकामेका खातीर मागया. परतून नंबर सांगता 8928547086. ल्हानशे समस्या पुरा घाल नाकात. आमच्या घरांत तशें जालां, आमच्या घरान अशें ल्हानशे प्रॉब्लेम नाका. हांव तुमच्या खातीर मागता. सिरियस कंडिशन हर एक सुवातेर पेपर दवरन त्या सुवातेर आमी तुमच्या खातीर मागतले. ते तुमच्या मोगाचें न्हू घेवया देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा. परतून हे पटी प्रत्येक तरां रोमागाराच्या पत्रांत 22:12 रोमागाराच्या पत्रांत 22:12 एगडी वाच्या रोमन चॅप्टर 12 वर्ड्स 9 हर एक वर्ड ऑफ गॉड स्क्रीनार घाल्ले आसता. त्या खातीर तुमी स्क्रीनार पळोवन नोट डावन करया. तुमचो मोग निश्कपटी जायचे, वायट कांटाळून बऱ्याक लब दिल्ले तुमी जाय. मुखार आमी वाचचे आमी प्रत्येक तरां तुमचो मोग निश्कपटी जायचे. एकामेका क्रिस्ती भावंडा भशेन माय पसान चला. पेल्याक मान मोरया दिवच्याक एका प्रास एकलो पयलो जाया. पेल्याक मान मोरया दिवच्याक एका प्रास एकलो पयलो जावया. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कोणाकी सकयल घालचे नाका. रोमन चॅप्टर 12 वर्स 10 म्हणटा की कित्याक प्रत्येक एकामेकाक प्रत्येक मान मोरया दिवच्याक एका प्रास एकलो पयलो जावया. प्रत्येक तरां हर एक दिसा आमच्या जिवितान खालती काय आमी मागून घेवया. जायते फावटी आमचे भितर उसामुळे आसा, आमकां कोणाकी मान दिवंक जायना. जावफ्रो मायक मावाक जावफ्रो कुटुंबांतल्या सण्या ह्या दिसांनी सगळो हप्तो ह्याच विशयान आमी चड आनी चड नियाळटे आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू जितले आमी खालतीकपणान जियेता तितलो देव आमकां वयर काडटा. त्या खातीर आज शनिवाराच्या दिसा प्रत्येक मेळ्याच्या 2 तारीखेर प्रत्येक तर मोरया आमची माय तिची देख घेवन आयचो दीस आज आमी चलोवन व्हरता आसतना हर एक दीस आमी खालती जावया. देव आमकां वर्तो करूं दी. सगळ्या वायटांतावन तो आमकां निवारून दी, राखून दी, सांबाळून दी. आमेन. लास्टाक आमी मागता आसतना मागे एक कडेन दोळे धांपा. सगळे तुमची गरजो सोम्याच्या त्या समर्पित करया. आमचे कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय, असमाधान जेजू तुज्या हातान दिता. तुजी कृपा वते, तुजे स्पिरितान आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम देव देव and staying for तुझे जेसू. भगवती मरिये देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. तुझ्या मोगाचें आमी तुमकां परतून हे सांगता की आमचे एक नंबर स्पेशल नंबर आनी तो पुरा पेटिशन घालनाकात आनी दयाकन गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग ते पुरा घालनाकात. दयाकन कितें आमचेर काडूंक ती आमी फुल्ल आमचे होल टीम बिजी आसा. तुमकां कळीत आसा. त्या खातीर हो नंबर नोट करें 8928547086 ह्या नंबराचेर वॉट्सअप कोणी सिरियस कंडिशन कॅन्सर पेशंट्स आसात आनी तशेंच तुमच्या गोबेला भितर डायवर्स जावची परिस्थिती आसा. जावं फ्रो भुरगीं आज वाट चुकोवन गेला, ड्रग एडिक्ट जाला आनी तेंची फ्रेंडशिपान सांपडला. ती नांवां जस्ट शॉर्ट नांवां घाला. तितलेंच आमी बरोवन व्हरून आमी प्रत्येक येवच्या हप्त्या बागेवन पळयणार आसता आसतना हर एक सुवातेर ह्या तुमच्या गरजा खातीर मागतलो. उरल्या खातीर कंटिन्यू हांव मागतालो. कित्याक म्हळ्यार देव तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. आयच्या मागण्यान भाग घेतला तुमी. ही लिंक तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक एकामेकाक धाडा. देव तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी भरूं दी. 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या कजिनाच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. तिच्या कजिनाच्या भुरग्याक सुमार 6 म्हयन्यांतावन काम नासलें आनी ती खळनासतना मागोन आसली. प्रत्येक तरान तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 30:7 वाक्य 5, जेरेमाया 20:9 वाक्य 11, फिलिपिगरां बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 19.
हे देवाचे उतार ती कळनासतना मागून आसली. तशेंच तांचे फिरगेचें जाल्ल्या रितीरेंत तांणी भाग काडून गेल्ले आनी थंयसर डिवायन मर्सीची टीम थंयसर रितीर चलोवन व्हरून आसली. त्या वेळार तिका एक उतार अशें आयकोंक मेळ्ळें, जीं कोण कामा खातीर मागोन आसात तांकां 1 म्हयन्यांनी काम मेळटलें आनी ती देवाक साक्ष दितली म्हणून. आनी तिच्या कजिनाच्या भुरग्याक 1 म्हयन्या भितर देवान बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू, वंदन तुका जेसू, आराधन तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका भायल्या गांवाक वचोंक मस्त आशा आसली, पूण कितलें ट्राय केल्यारय तिका विसा मेळनातली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिलें देवाचें उतर. जोब 40:2 वाक्य 2, इसाया 40:5 वाक्य 2-3, कीर्तन 40:6 वाक्य 1, फिलिपिकारां बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 6, मातेव अध्याय 6 वाक्य 30-3, जरमाया अध्याय 30 वाक्य 17, कीर्तन अध्याय 30:4 वाक्य 4, तशेंच मिका प्रवाद्याचें पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 7 वाक्य 7. हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली आनी देवान तिका भायल्या गांवाक वचोंक फावो केल्ल्याक आनी तिचें पयण बरें भलायकेचें पयण केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. बिटोस म्हणलो भाव मुंबयतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ताचो पूत रायन ऑनलायन काम करन आसलो आनी एका दिसाणें ताच्या कंपनींत डिसायड केलें ताका कामांतलें काडूंक म्हणून. तवळ तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार. कीर्तन 90 वाक्य 17, कीर्तन 20:7 वाक्य 1, कीर्तन 20:7 वाक्य 13. हे देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. मात्र न्हय, सकाळीं 2 परांनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. आनी एका दिसाणें ताच्या मॅनेजरान ताका सांगलें की आमी तुका कामांतलो काडिनात म्हणून. आनी इतलें व्हड आजाप ताच्या जिवितांत देवान केल्ल्याक तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच ताची दुसरी साक्ष जावन आसा ताच्या आनी एका पूत आग्नेलाची. तो भायल्या गांवांत काम करनासलो त्या वेळार ताका वायरल फिवर आयलो आनी कितलें वखद केल्यारय ताचो ताप उणो जावंक नातलो. तवळ तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिलें देवाचें उतार. कीर्तन 130, कीर्तन 50:4 वाक्य 4, कीर्तन 120:1. हे देवाचें उतार प्रत्येक तरान ती आराधनाच्या वेळार कळनासतना उसार नासली. दिंबेर पडून आपल्या पुताच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली आनी तक्षणच एवकरिस्तांत आसलेल्या जेजून ताका भलायकी लाभयल्या म्हणून तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका तशेंच तिच्या फ्रेंडाक MNC कंपनींत काम मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार. कीर्तन 30:7 वाक्य 5, फिलिपिकारां बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 19, जरमाया अध्याय 20:9 वाक्य 11. हे देवाचें उतार ती कळनासतना उसार नासली. मात्र न्हय, 2 पराच्या मागण्या वेळार दिंबेर पडून तिच्या तेसमा खातीर ती मागोन आसली आनी देवान तांणी आशिल्ल्या प्रकार तांकां MNC कंपनींत काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू.